हंगे कसं जातं म्हळ्यार पॅकिंग एक देवालय प्रसाद कसं दिता की त्या प्रसादाचे पॅकिंग एक पॅकेटान दोन नाल्ला वळ्या एक मुसंबी गांध 66,000 आम्ही चिल केला म्हणजे पोळेर केला. G.S.B सेवा मंडळाच्या 69th गणेशोत्सवाच्या विंगड विंगड डिपार्टमेंटाचे पुरा व्हिडिओज तुम्ही पळयत आसात यूथ ऑफ G.S.B री मिगलो टू रामनाथ किणी मामस हंगे कसं जातं म्हळ्यार पॅकिंग एक देवालय प्रसाद कसं दिता की त्या प्रसादाचे पॅकिंग ते कसं पुरा आसूं की मस्त वॉलंटियर्स सेरसून त्या बॅगा भितर एक प्रसाद घालताच कसा पुरा त्या बॅगा भितर आसता कितले वॉलंटियर्स आसा म्हणून रामनाथ माम आमकां सांगता. रामनाथ माम कितले जन आसा हांगा आनी कशी पॅकिंगाचे काम स्टार्ट जाता. साधारण सकाळी 6:45 सुरू जाते रात्री 1 घंटे ते आमगेले पॅकिंग जाता आसता. एक पॅकेटान दोन नाल्ला वळ्या एक मुसंबी एक प्यार एक तुगेले ॲपल मागीर आप्पो पदकादय एक डाळिंब मागीर धार वाराणसी दुखून हाडलें एक धार मागीर फूल मागीर आनी एक हें गांध अशें करून ते प्रोसीड जावन एकल्यान एक घालता. जन आशिल्ली तशी जन उण आसल्यार एक मनुष्य 3 आयटम घालता. जन जमा आसल्यार एक आयटम घालून व्हरतात. हें सकाळी 6:45 सुरू जालेलें रात्री 1 घंटे ते आसता. ते भारी मेहनतीचे डिपार्टमेंट हांगा आप्पो बायलेन आप्पो पंचायत गुरू गणेश कोण जाता ते हांगा हाडोवका त्या टायमार येत की ना ते पळोवका. तशेंची फ्रूट हे सगळे आयटम आयल की ना फुडली फाल्यांचे आज सांगता आमी त्या स्टॉक आयला की ना पळयतात. रात्री पुरा 1 घंटे आमी गेट बंद करता ती साधारण 5 दिसांतू. लास्ट इयर 66,000 आमी चिल केला म्हणजे पोळेर केला. आतां मागीर ह्या फाटी साधारण 10% वाडता ते म्हळ्यार 70-75,000 करता ती. 1,200 लोक आतां तुमी पळयता आसा ती की 1,200 लोक आतां साधारण आसात हांगा. सकाळी फुडें 4-5 आमीच हांवा बसता आप्पे घालचे आनी एक आमगेले 4 ओल्ड मनशां येता ती कार्यकर्ता. वर्कींग डे तूं जन येनात आमी बायल जन जे भावीक आसता ती मायकार सांगून तांकां सकाळी आपोवची. 9-10 नंतर आमगेले लोक येतात आरामार येतात ती मागीर आसतात संजवाळ एक 7-8 घंटे वापास आमी जन उण पळयरी पब्लिका दुखून आपोवचें आमगेले प्रसादा बॅगा भितर कसं मिस जायना. साधारण 99.9% जायना. मागीर कसं पंचायती आमचे गेले लोक 5-5 वर्सां एक फाटी मेळचें एकडे जाता 19-20 जाता आसता. देवाला सांगिल्लें तशें तें. आनी कितले वॉलंटियर्स हाजे खातीर काम करताचे. साधारण आपल्या करेक्ट वॉलंटियर म्हळ्यार आमगेले हांगा 50-60 वॉलंटियर आसात. बाकी पुरा येता. आमी 2 शिफ्ट म्हणटा ती. केलो लोक आतां आमगेलो शिवानंद आसा तो दनपार नंतर येता. हांव सकाळ 9 रात्री ते आसता. तारानाथ आसा हांगा आमी तेक जण हे मॅनेज करचें म्हळ्यार हांव वन ऑफ द ट्रस्टी हांगा म्हणून एक इंचार्ज नांवाक आमी पुरो सगळे टेम्पररी परमनंट पुरो बाप्पा गणपती बाप्पा आमी काय नांवां मानत आसता हांगा. तेन्ना आमगेले 5 दिसा सेवा म्हळ्यार एक गर्द उत्सव आसता हांगा. आज 5 दिवस पळयले मागीर नेक्स्ट इयर मेळचे आमी तेन्ना एक गंमत आसता करचें एक मना समाधान जाता खुशी जाता. आणि एक कसं म्हळ्यार आमी मस्त वर्स कोण येता आसाचे आतां बॅग चंद जाता वर्स पळयता आसतना ह्या वर्सा बॅग मस्त चंद जाला कसं म्हणटाचे. आमी मस्त इम्प्रूवमेंट करता आसा ती तातूंत एक बॅगाचे एक इम्प्रूवमेंट. आतां ह्या फाटी आमी बॅगाचे हँडल दिसा एक कलर केला. चिके चढून जाल्यार लास्ट डेची आमी बॅग काडटा ती. पण आमगेले म्हळ्यार एवरी इयर आमी चेंज करतात. हें आतां आज जालो ना नेक्स्ट इयर हाज्या विशीं सांग जाता. आमगेले G.D. राव मामा सांगा कन्वेनर ताणें हें स्पॉन्सर करचें आमकां कशी जाय तशी तो करून दिता. साधारण 80,000 बॅग करता आमी. व्हेरी रेअरली ते वायट जावचें लायक बॅग लोकां घरकड ते वतना गट्टी आसता. त्या निमित्त आमी राव मामाले मस्त आभार आसा ती. वेळ उलयले खातीर मस्त धन्यवाद. आणि अशीच प्रति वर्स तुमगे टिमांत जन चड जाता वचोवची यंगस्टर्स पुरा येवची म्हूण सांगून उलयले खातीर मस्त धन्यवाद. थँक्यू. धन्यवाद. गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती. प्रसाद बॅगा भितर विंगड फ्रुट्स आसा म्हणल्यार मुसंबी ॲपल पॅर पुरा ताजे एक जबाबदारी आसा. मस्त म्हळ्यार कितें स्टॉक पुरा करेक्ट आसता म्हळ्यार प्रसाद बॅगा भितर वचूंक कशी पुरा हँडल करता हें. ते म्हणटा आमी दिवसाक 15,000-16,000 पोळ्याराच्या प्रमाण आमी मागयता ती. आतां ह्या पण कसं केला म्हळ्यार एक चिल्लां तूं एक फ्रुट्स म्हळ्यार 5 आयटम फ्रुट्स आसा. मुसंबी आसा आनी तुगेले ॲपल म्हळ्यार
या पेरू एक पेरू म्हणा कितलं वडच पडा एक पेरू एक ॲपल एक मोसंबी आणि एक डाळिंब त्या घालून मागीर 2 नाल्ला वाड्या चिल्ला भितर म्हळ्यार प्रसाद चिल्लांत ते घालून तशें मागीर ड्राय फ्रुट्स आसा ताजे नंतर ते सीदा प्रसाद वता ते चिल ताजे नंतर आतां कशें म्हळ्यार आमगे दिवस आमी वाडयता आसता ती म्हळ्यार एक 150 बॉक्स 200 बॉक्स कशी रिक्वायरमेंट तशी त्या पडली सुरात आमगे हांगा येता पाल्ल्या खातीर ते हांगा खाली गेले वापस तांकां फोन करचो आनी हांगा पेटोवन दितात तसो पर आमगेले चल्लात आतां हे पण मोसंबी हे पण बेस्ट आसा म्हळ्यार एक गोणी तो 100 येता आतां पुरो फ्रुट्स म्हळ्यार एक घालचे फ्रूट 2 घालता आशिल्लें ती मोसंबी जेव्हा ॲपल तशें म्हण 2 नाशिल्लें आतां आपण पर 4 सिंगल घालून पेटोवन दिता तशें मस्त धन्यवाद अण्णा उलयले खातीर थँक्यू